जगातलो 80% वेपार दर्याच्या माध्यमांतल्यान जाता। हातूंत तारवट्यांचें काम म्हत्वाचें थारता। भारताच्या उद्देग वेवस्थेत तशेंच अर्थकरणांत लेगीत तारवट्यांचो मोलाचो वांटो आसा अशें मत NRI आयुक्त ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार हांणी उक्तायलां। ते गोवन सीमेन असोसिएशन ऑफ इंडिया ह्या संघटने वतीन आयतारा मडगांव रवींद्र भवनात आयोजीत केल्ल्या तारवटे दिसाच्या कार्यावळीत उलयताले। आदल्या तेंपार तारवट्यांचें काम करप कठीण आसतालें। तांणी जायत्या प्रश्नांक तोंड दिलें अशें आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी ह्या वेळार म्हणलां। तारवटी हो एक very important is a backbone of the trade and economy industry. जशें आतां सांगलें की 80% of the world trade is through sea. आणि जेन्ना आमी म्हणटात की 80% आसा तो 80% करपी जर कोण आसत जाल्यार तो आमचो तारवटी भाव आसा। तो थंय दर्याचेर आसता, तो ती शीप व्हरता, तो ती नेविगेट करता, म्हणून आमचे खरें म्हणजे सगळे बिझनेस एक्टिविटी जी आसा अख्ख्या वर्ल्डाचेर ती चलता। आणि म्हणून आमी जेन्ना हो दीस मनयतात, हो जे दीस मनयता आसतना तारवट्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन गोंयच्या आणि इंडियेच्या इकॉनॉमीक आनी वर्ल्डाच्या इकॉनॉमीक जे येदे व्हडले आसात तेचोय आमी रिस्पेक्ट करतात, तेचोय आमी व्हॅल्यूर करतात। आमी पळयलां की आमची इंडिया सुद्धा खंय तरी 5th लार्जेस्ट इकॉनॉमी जाल्या आणि कांय तेंपा भितर ती आनी 3rd लार्जेस्ट इकॉनॉमी जातली। म्हणजे हे सगळें करपा फाटल्यान सुद्धा तुमचो सगळ्यांचो इन्व्हॉल्वमेंट आणि तुमचे सगळ्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन आसा, म्हणून हे सगळें घडपाक पावता। ल्हान भुरगो आसतना चोयतालो की तारवट म्हणल्यार जायते बरें आसतालें। आमचे रावन आमकी चिंतताले तारवट म्हणल्यार भायर सां बरो पयशे जोडून येता म्हण। पूण एज वी गॉट अप, एज आमी वयर चडले तेन्ना आमकां कळ्ळें की जावं व्हडले जाले तेन्ना कळ्ळें की तांकां कितले त्रास जाले। जायते तारवटी आदी बाडे वयताले, पूण पत्ते नासले आनी गोड बरे तेंपान गोड पत्ते येताले बाडे। सो तें जायते त्रास काडले म्हूण आज आमगे भुरग्यांकूय जायते त्रास जायतो तांकां ताचो बरो फोड मेळ्ळो, कित्याक जी तेणी बुन्याद घायल्ली, जी बुन्याद घायलोली ती बरे क्रम करून ताचो फोड आमगे भुरग्यांक जायत मेळ्ळो। आनी ताका लागून तांचो उगडास करपाक जाय, खास करून कित्याक तेगे कमिटमेंट, तेंगेले काम हे उगडास करपाक गरजेचें। आतां दादले आहाय, आतां बायलोय वयताय, जावं चेडवांय वयताय। आतां पयलीं चडशे मोस्टली म्हाका सुद्दां आय डोंट नो, आय एम करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग, जायत जाण लॉट ऑफ मेन वर देर, बट आतां हांवें चोयल्यात की देर आर गर्ल्स ऑल्सो गोइंग इन। दॅट मिन्स देर इज लॉट ऑफ तीन भितर जायते चेंजीस जाले। सो आय विश ऑल दोज पीपल हू आर गोइंग, आय विश देम ऑल द बेस्ट। पयलीं जायत्यो फॅसिलिटी नासली, लायक फॉर एक्झाम्पल NRI कमिशनर नासलो, जावं एम्बसी नासली, कितें जालें जाल्यार कितें करपाक जायत जाणांगे बाड्यांक गेले उडास करया, जायत जाणांगे कोण पडे अंतरले, तेंगे बॉडी देखून पावलो ना जायत घरात। पण आज फॅसिलिटी आहा,